आता सर इतलो हे इतलो जाणकार आसा दोगूय हे सांत हो प्रोफेसर आहा तो आमचो सांत अंद्रेनूच आसा. आमी मागता आमी आमदाराकूय आमचे सांगतले ज्यो स्पेशली 7 पंचायती आसा सांत अंद्रे आनी करमयेचे. सो आता एप्रिलाची आनी ग्रामसभाची मेन कन्वेन करतना जुलयाची परत ग्रामसभा तेन्ना जर तुमकां कितें अवेरनेस तेजेर करपाक जाय प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय तर तुमी आमकां सांगा आमी रेडी आसा. कित्याक सद्या सायलंट ऑर्चर्डूच ना सांत अंद्रेन सायलंट मनीसूय आहा ताकाच लागून हे सगळें जाता अशें आमकां तरी दिसता. सो हेजेर आतां लोकांनी मुवमेंट करपाक जाय लोकांनी फुडें वचपाक जाय. आनी प्रसादान तो प्रश्न विचारला की हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करता कित्याक करता हे लेटराचेर सगळे डिटेल्स आवट जाल्ले आसा की 24 नोव्हेंबर 2025 लेटर केल्ल्या की कनेक्टिविटी रोड जाय म्हणून. आता कसो खंयसून कितें रोड करतलो तेजें काम सुरवात जाल्ली आसा. रोड जाले की मागीर तितून मागीर पायपलायन येतली मागीर आनी कितें गॅस पायपलायन येतली मागीर लायटीचें कनेक्शन येतलें सगळें हें सुरवात जाल्ली आसा. सो तेंचें एसोसिएशन स्ट्रॉंग आसा. आमचे लोक अजून सायलंट जशें ऑर्चर्ड सायलंट आसा तशें सायलंटूच आसा. तुमी लीड करपाक तयार आहात जे भाशेन तुमी हांगासर केलेलें युनिटी मॉलाचें. आतां म्हाका दिसता चड करून प्रोफेसर रामराव तो सारको बिजी आसता प्रोफेसर प्रज्वल सकरलेंडे तोय सारको बिजी आसता. तर तुमी लीड करपाक तयार आहात? ना हितून काय तशें काय नासता बिजी प्रश्न ना हितून बिजी सगळें मेळून हें करपाक जाय. आनी सरान हांव शॉक जालो 2007 सर करता हेजेर अशें ना की अवेरनेस करना. आनी कितें म्हणटा ते जेन्ना मास मुवमेंट करतलो तेका मास लिडराची गरज आसता तेका लागून विचारलें. त्याच खातीर हे करपाची गरज आसा. आतां जे जाल्ले आसा ज्यो सगळ्यो हांगसरल्यो तिसवाडीच्यो पंचायत कनेक्टींग पंचायत तेंच्यान जागे जावपाची गरज आहा. जाय जाल्यार आमी अवेरनेस करपाक रेडी आसा. तुमच्या माध्यमांतून सांगता सेव राजबीत ही काळाची गरज आहा.